Airão mai magong mosutuchi ubar turno doram cirkakutichi lutsai bini aiksap somestanchi Bepor vakorina kayam jamak miachi बाबाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं मंगळ बाब भयणीनो हे पवित्र रितीन फावो ते करी वाट घेवचे खातीर आमची पातकां पळकून घेवया काल सांतान दुकर तेल्यान बक्षोरे दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्याका खूब कोर सोम्याका खूब कोर सोम्याका खूब कोर तूं पातक्यांका पोंखायलाय तूं पातक्यांका पोंखायलाय तूं पातक्यांका पोंखायलाय क्रिस्ताका खूब कोर क्रिस्ताका खूब कोर क्रिस्ताका खूब कोर आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्याका खूब कोर सोम्याका खूब कोर सोम्याका खूब कोर सोडपून पिता देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं सर्वेस्परा प्रार्थुया सर्वेस्परा अगणीत काकुतीच्या बापा आमचे ओस्कोतायेन तुजो आदार आनी आसरो जोडूंक आमी अंतरेकतांव पातकां खोता बिणे गोडबी संभोवलेले तुज्या पुताचे मायेची विणवणी कणबाळायेन मानून घे आनी आमकां सोडपिडे शेडेंतरी राखून कुडी आत्म्याची भलायकी आनी शाश्वत शांती दी म्हूण विस्वासान आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटांची येता आनी राजवत चलयता सासणाच्या सासणांक आयसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप जेरुसल्याक खुशाल जा तिचो मोग करतल्या सगळ्यांनो तिचे पासत संतोष भरीत जायात तिचे दूख करतल्या सोमेस्तानो तिचे पासत खुशालकायेन मुरगोटात बुजवण दितली तिची अर्दी जिवन तुमी दादोशी जायात आनी तिच्या बदलेल्या पडद्यांतले पियोन पियोन खुशी जायात कित्याक सर्वेस्पर अशें म्हणटा एके नोकरी करी हांव तिका शांती धाडटलो आनी घोसघोशीत वावंकेल्या वेळापुरी राष्ट्रांची महिमा ती आपल्या ओड्यार सगळ्या बायलांक उबारून व्हरतली आनी आपले उंटयेन सगळ्या बाळांक उबारून व्हरतली आनी आपले उंडयेन तांकां खेळयतली आपल्या पुताक बुजवण दितली आवय बरी हांव तुका बुजवण दितलो आनी जेरुसल्या वरवीं तुका बुजवण मेळटली हें पळोवन तुजें काळीज संतोशी जातलें तुमची हाडां तोंडां बरीं फुलतलीं आनी सर्वेस्पराचो बावलो ताच्या सेवकांक राखता म्हूण गमून येतलें देवाचें उतर हें आमचो जबाब
तूं आमच्या कुळाची वड्यांतली वडवी आनी तूं आमच्या कुळाची वड्यांतली वडवीक पृथ्वी वेल्या सोंप्या बोस्तोऱ्या वयर बोवडत्या देवान तुका दुवे सोदोव केली जाणे स्वर्गांनी संवसार रचला त्या सर्वेस्परान देवाचें नांव व्हड जावं तूं आमच्या कुळाची वड्यांतली वडवी तुवें जो विस्वास दाखयलोय तो मनशाच्या मनांतलो सोरचो ना पूण देवाचे पदवेचो सदांकाळ तांकां उगडास हाडटलो साबार तूं आमच्या कुळाची वड्यांतली वडवीक सर्वेस्पराक सोय तूं देवाक वाद मोरये जें उत्तर सर्वेस्परान दिले तें घडलें म्हूण तुवें विस्वास दवरलोय सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं सुवाला प्रमाणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान गालिलियाच्या काना गांवांत एक लग्न आसलें आनी जेसूची आवय थंय आसली त्या लग्नाक जेसूकूय आनी ताच्या शिसांक आपोवणें आसलें सोरो सोंपलो तेन्ना जेसूचे आवयन ताका म्हळें तांचे लागीं सोरो ना जेसून तिका म्हळें अस्तोरे तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडलां म्हजो वेळ आजून पावूंक ना ताचे आवयन चाकराक म्हळें तो सांगीत तितलेंय तुमी करात थंय जुदेवांचे शुद्धी करपाचे रिती प्रमाणे फातरांची 6 दोनां आसलीं दर एकान 4 ते 6 कोळशे जाताले जेसून तांकां म्हळें दोनां उदकान भरात आनी तांणी तीं ओतोसर भरलीं ताणें तांकां म्हळें तांतलें इतलें काडून लग्न जेवणाच्या कारबाऱ्याक व्हरून दियात ताणें तशें केलें कारबाऱ्यान सोरो जाल्लें उदक चाकून पळयलें तो सोरो खंयचो आयलो तें तो नकळो आसलो पूण उदक काडलेलें तें चाकोर जाणो आसलें देखून कारबाऱ्यान न्हवऱ्याक आपोवन हाडलो आनी ताका म्हळें सगळ्यांगेर पयलो बरो सोरो दितात आनी लोक बरेच पियेतूच अल्कोतो बांदतात पूण तुवें बरो सोरो आतां पर्यंत दवरलाय ही आपल्या खुणान मुदली पयली खुणा जेसून गालिलियाच्या काना गांवांत केली आनी आपली मोहिमा दाखयली आनी ताच्या शिसांनी ताचेर विस्वास ठेवलो जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें मोगाळ भाव भयणीनो आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता देव आमकां बुजवण दिता देव आमकां राखता त्या पासत आमी ह्या मोगाळ देवाक आर्गांदीत रावुया आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता गोबायलान सोरो सोंपलो तेन्ना मारिया माय मारिया तांचे पासत जेसू कडेन विनंती करता आमी जाणो आमचेय पासत माय मारिया विनंती करता त्या पासत आमी ते माय मारयेक आर्गांदीत रावुया फुडें आमी पळयता माय मारिया चाकरांक म्हणटा तो सांगीत म्हणजे जेजू सांगीत
तितलें तुमी करात हेंच आमकां आमची माय आयजूय सांगता जेजू सांगीत तितलें करात जेजू सांगता तें करूंक ताचो आदार आनी गोठाय मागुया आमी सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणानो उंडो भेटता पृथ्वीला मनशा मावरान केला तो सातलो जिविताचो उंडो सासनां देवाक जोय सासनां देवाक जोय सासनां देवाक जोय सासनां देवाक जोय जोय सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसोरो भेटता दाखपरेंदिला मनशा वावरान केला तो सातलो आत्मीक पिमोन सासनां देवाक जोय सासनां देवाक जोय सासनां देवाक जोय सासनां देवाक जोय जोय म्हज्या बाबणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्तोद्वेदारा देवा बापाक मानतात असलें सांगून मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदवाक सत्रेस्पोर मानून घेव देवा आमच्या मोगाळ बापा लूट सायबिणीचे भक्तीन आमी तिचो उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता ताचे वरवीं जे तुजी कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानतात असलें बलिदान सदांच जावंक निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्तोद्वेदारा आनी सासनाच्या देवा सत्कार्य आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो लूज मारयेक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटा तुका वंडिता तुजी किट्टी पोर करता आपल्या अंतरपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आगोई सारी आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दरबार तुजी थोर मोहिमा वाखाणटा तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार बदल्यात तुज्या वैभवान स्वर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय बापा परस न्हू पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोट
आपले कुशेन कुश मोरून सुंगेचे आदी ताणे उडोवेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्याशी सांगिलो आनी मोडले ओ तुमी सोमेस्के आतानी खाया मोची कूड तुमचे पासोत समोर पुंची Sporin जेवण जातोच ताणे कास घेतली दुखानो ज्ञान देन वाचलो ती आपल्याशी सांगिली आनी मोडले तुमी सोमेस्के आतानी आंतले पियेया ही मोच्या रोगताची कास नव्या आनी सासणी कोराराचे रोगोत पातकाचे बोगसोणे मेळच्या तुमचे पासोत आनी सोमेस मनशां पासोत ते वारोतोले हे मोच्या उगडासाक कोराक बावटाचो गोटपोळ गोठुया सोम्याचे सू आमी हो उंडो खाताव आनी कालसिंतले पियेताव तितले पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगटाव बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचतां आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आपले प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या पागेवन बाबा ऑसवर्ल्ड आमच्या गवळी बाबा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जिवनपणाचो बरमासो धरून मेल्यांतल्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेळ्ळ्या संस्थान तुजें परसोरेत मुखामोल पळयोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां आंकवाड मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यवान सुसे तिच्या पोती सांगाता भाग्यवान धरून दिता आनी सत्कारी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोत वेदार बापा सोरगुंडून आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणां आमेन आमच्या सोरगुंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणे शिकयलोले प्रार्थोन दीर्घेवून गावुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो कितें आसा आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां
तोशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोंक दिवनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सोबोसकाय दी सर्गेच्या सुखाक सोडगोंडाराच्या येण्याक बरमाशानोत रेखतां तुरदार काकुतीन सोरपाकांतली आकांतांतली वाटाय कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणां तुजी सासणाच्या सासणां तुजी सासणाच्या सासणां सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोतोरांमुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या वावरताचेर दिसपा आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जेताय आनी राजो चलयताय सासणाच्या सासणांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्या सासणाचें जिवीत मेळो सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेता ही आमचे जोडटी आनी खासकाडी ना जावन पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडी भलायकी आनी ओकोत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजे सवेन घेवंक हांव आशेतां म्हज्या काळजान आनी आत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेन येवकार दितां तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव तुजे सोडशिलो पयसांव केदींच निर्मी नाका सोम्यांचे सू ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये जेजू बऱ्या गवळ्या जेजू स्वादीक बोल्या सोर्गीतान तूं देवलोय सोदूंक म्हाका आयलोय पळय हांव ती शेळी तुका चुकोन गेली तुझे थंय वर म्हाका पयसोरूंक सोडनाका सोड पदवेतारा आनी काकुतकारा देवा तुजो मोग सगळे रुचणेकान सगळ्या जाग्यार पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणी तूं दोयनाय ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें करता हे पिडेन आसलेली बरी जावंक आनी तांच्या फॅमिली खातीर मागणें करता हे पिडेन आसलेल्यांचो सांबाळ करतात हांकां उत्मीकोटाय फावो जावंक आमी मागता हें प्रार्थना आमी करता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया सर्गीच्या बापा तुज्या पुताचे आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणान आमी वांटो घेतला
आनी ताचे वरवीं आमच्या सोडमणदाराचे सुच्या जिवान तुवें आमकां भरल्याय. अंकवार मारयेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस सोदीक व्हरोन आमचें जिवीत तुवें सोडयिल्ल्या भुरग्यांचे मोगाचें जिवीत जावन हें आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचें सोबें आसूं. आतां सगळीं जीं पिडेन आसात घरान आसात ती मातशी मुखार येवन उबी रावात. जेजूच्या पवित्र नांवान हांव हांगा एकटवलेल्या पिडेवंता खातीर पूर्ण पेकोवणी आनी बरेपण मागतां. सगळो पिडारोग आनी सगळी सूज काडून उडय. जेजूच्या पवित्र रोगता वरवीं सगळी पिडारोग पसरपी सांतू कुडींतली काडून उडय. सगळे हुस्के खुंती दुबाव राग निर्दुखाय दुस्मानकाय आनी सगळी पिडारोग पयस कर. कोलकाताची सांत तेरेसा, सांत जुसेबास, फादर नेल आनी सगळे सांत भोग आमचे पेकोवणे आनी बरेपणा बासत मागणें कर. सर्गीच्या बापा हें आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सोम्या देवा कुडीची भलायकी आनी मोनाची शांती भोगूंक ह्या तुज्या चाकरांक फावो कर. तांकां ह्या काळाचे खोतींतली निवाड ती तुजें दादोसपण भोगूंक पावो. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे मोदें आसूं तुमकां राखूंक, तुमचे विशीं तुमकां बाळगूंक, तुमचे मुखार वाट दाखोवंक, तुमचे फाटल्यान तुमची सोटून करूंक, तुमचे वयर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. सर्वेस्पर तुमचें सोबें आसूं. सरपत वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून ह्या क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा. Nomen, nomen Moriae, nomen, nomen Moriae, nomen, nomen Moriae, nomen, nomen Moriae. Moce Calistuca, dusroyer mognaka, mosot mo asheta, bogum tu kasota, noman, noman Moriae, noman, noman Moriae, noman, noman Moriae, noman, noman Moriae. म्हाका भाव भयणीनो, लूत सायबिणीची खुशाल बरी परब हांव तुमकां आवडयतां. देवान आमकां बरी सांस आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव उठोवं. आमेन.